Candle. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. May you have many more, dear. Happy birthday to you. Just all matter. This Happy birthday, Mom. Happy New out of the showroom. Ben, yes, just buy it from the showroom and pick it up. Yes. I don't know that. Don't ignore the I actually you know the real person. Fireworks. Okay, next. Wait 1 minute. I mean, ready to see the fireworks. 2 minutes. Yeah. Take it. तीन फोटो काढता मग एक फोटो घ्या त्याच्या पहिले मला एक 2 नंतर सांग आता सेकंड टाइम घेता ओके या भितर घेऊया एक सगळं This like what? You can make daddy like this on the side the 75, no? Yeah. Why what? Should I send it to Wait, you? baby, one second. Just hold it. Send it to you? Can you hold it? The good candle. Later, answer. All grandchildren together. Later. Adi. Busy. All elders. Legal. Mommy. Mommy.
खाल्यान म्हाका बर्थडे करून I'll take a bite. No, first I'll take a bite. प्रतिभा बात फोटो काढा पहिला ना एक बारीक सी सांगा रे नाही काय फोटो एक लास्ट आउंड होती 75 वर्ष झाले नो इथे यस चित्र हां 75 years आज हांव म्हज्या जिवितांत आर्गांत देवाक जेजूक कालांगात सायबीक सगळे सांतांक आनी मुगेले मेलोले सगळे आल्मांक मुगेलो भाव संपलोलो रुजवेल सियाब आल्वेनाज लालूश येतपाद्री भाव ती म्हजी आल्मांक आनी त्याच भाशेन मुगे पापा आनी माय जागृत जाल्यार मुगे भाव सियाब आल्वेनाज आनी रुजवेल लागलो जाल्यार आनी हांव हुशार आसपाक हांव जाणा जेजू संवसारांत धाडटा जेजू हातींत आमचो फुडार आसता कोणाक कितले वर्सां जिवपाक जाय आनी केन्ना आपयतलो तेन्ना आमी तयार आसपाक जाय संवसारांत हांव जाणा आदल्या तेंपार बायबल हातून जाणा 1000 वर्सां पासून संवसारांत मनीस जियेतालो जेन्ना देवान जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडलो आमची पातकां जी पडलीं आहा ती पातकां काडपाक जेन्ना देवान जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडटरीच आमकां लायफ 120 वर्सां केल्ली आहा 120 वर्सां वयर संवसारांत कोण रावना आनी आयज हांव आनी म्हजी घरकान्न फाती मालेमांव बरी म्हाका घरकान्न मेळ्ळी म्हणून आयजें मुगेलें गोड मुगेलीं 6 भुरग्यां देवान आमकां दिलीं 5 चेडवां आनी 1 बाब जेन्ना वालागांत सायबिणीचे मजतीन हें मुगे गोड मुगेले भाव मुगेले भावा भुरगीं ते सगळे हे घरा रावतालीं आनी तेन्ना म्हाका आगो गोंयचो लोक वारकीच लोक बाणाली कोश्ट्यांचे लोक नावेली कोश्ट्यांचे लोक आनी गोंयचे लोक जेन्ना हांव इलेक्शनाक बसलां हांव इलेक्शनाक पॉलिटिशन न्हू म्हज्या घरांत कोण पॉलिटिशन आसूंक ना पूण म्हाका उगडास आहा म्हजो पॉलिटिक्साचो गुरू आज संवसारांत डॉक्टर विली ताच्या बराबर गोवा काँग्रेसांत लुजीन फादर आशिल्लो तुमी म्हाका गोवा काँग्रेसांत जॉयन केलो पयलीं म्हाका बाणाल्या तिकेट दिली हांव तेन्ना तारोटी पॉलिटिक्सांत म्हाका कांय समना म्हाका नाक म्हळ्यार दिली बाणाली लोकांनी म्हाका सोडूंक ना हालीं 5 वतांत हांव तेन्ना इलेक्शनाक पडलो कॉन्स्टिट्युएन्सी कावेलोसीसन उतोर्डा आशिल्ली तेजे उपरांत गोवा काँग्रेसी जॉयन जातरीच हाया सोटांनी म्हाका बाणालीच्या लोकांनी निवडून हाडलो पूण आयज हांव उपकारी बाणाली लोकांचो नायले लोकांचो आख्या गोंयच्या लोकांचो 2 पाटी म्हाका तेमी एक MP म्हणून निवडून हाडलो एक चर्चा जाल्या म्हूण आनी 1 पाटी काँग्रेसीन म्हाका सोनिया गांधीन भितर घेवन पूण आयज हांव 75 वर्सां म्हाका थंय देवान दिलें जाल्यार देवाक खबर आहा म्हाका कित्याक दिलें ती म्हजी एक बरी घरकान्न आनी म्हजी 6 भुरग्यां जावं सारा आना शेरोन वालाका आनी वांदर आनी एकूच बाब साव्यो सदांच घोट रायले म्हजी नातरां 11 नातरां भावाचे भुरगीं भावाक सगळे आज पासून आमी एकवटान रायिल्ले आसा लोकांक म्हाका सांबाळलो आसा आनी लोकांच्या मागण्यांनी आज पासून म्हाका 75 वर्सां स्ट्रॉंग दिल्ली आहा हाजे पासून हांव चलतां भोंवतां देव जाणा कितलो ते म्हाका दितलो आनी कितलो ते म्हाका दवरतलो पूण हांव सदांच
लोकां सेवा करपी लोक मुगेलो हांव तेमगेलो आनी हांव मागतां जेन्ना मुगेली हाल्या सगळे वर्सां म्हजे जे बरे मागपी बाणावलीचो लोक गोंयचो लोक नावेलीचो लोक फाल्यां जरूर येतले जावं देबरावर वो जावं रातचे आमी हिंगा दीसभर पार्टी दवरली आसा सो हांव मागतां तुज्या बरे मागप्याक म्हज्या सगळ्या फ्रेंडाक बाणावली कुस्त्यांच्या लोकांक नावेलीच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक तुमच्या मागण्यांनी आज म्हाका सगळे वर्सां मेळ्ळ्या तुमी येवन म्हाका एक सगळ्या वर्साक वीश करपाक मागता तुमचे कडेन आनी खुशाल जावन आमी एकठांय जावन बरें एन्जॉयमेंट फाल्यां देंपरावर दिसा रातचे घेवन हांव देव बरें कर म्हणटा चड करून हेच रातचे हे 12 बी बर्थडे सेलिब्रेट करपाक येयल्ले सगळ्या म्हज्या इश्ट म्हजी फामील आनी चड करून हांव देव बरें कर म्हणटा साबियोक सो पुर्नेडाच्या ओनराक ते टायमाचेर ते येयला हातूंत उपकारी आनी मागता सगल्यांक आनीक एक पावट बरी भलाक तुमी दिवपाक आनी फाल्यांच्या दिसाक तुमी येवन म्हगेल्या घरा कडेन बरें एन्जॉय जावन वचपाक थँक्यू सुशील रॉय येलो बाबा